प्रिन्सिपल मॅडम, बाकीचे सगळे टीचिंग नॉन टीचिंग स्टाफ आणि तर तुम्ही सगळे एक म्हणजे हांव हायर सेकंडरीन आसतना म्हाका इतले म्हणजे हांव प्रायमरी केली, बालवाडी केली, मागीर हायर सेकंडरी केली, कॉलेज केली, LLB केली, हे सगळे म्हाका याद आले हायर सेकंडरी ती याद उरता. सो तुमकां आयकुपाक येता काय आवाज उरता येता? म्हाका याद उरली ती फक्त हायर सेकंडरी, कित्याक आमी तेन्ना अशें व्हडलेला आनी आमकां सिवील कपडे घालपाचे आसता, डेली बरी जीन्स घालून येवपाचें आसता आनी बरे रंगीत कपडे घालून येवपाचे आसता आनी इतल्यान कॉलेज जाल्यार युनिफॉर्म घालपाक लागला. आनी आतां तुमकां युनिफॉर्म कंपल्सरी आसा म्हणून आमी दिला. हांवें कंपल्सरी करून लागना पूण तें म्हाज्या हातीन हांवें म्हाकाय हायर सेकंडरीन आसतना दिसतालें की आमकां सिवील कपडे आसपाचे जेणे करून आमकां डेली दुसरे कपडे घालपाक मेळटले आनी मातशें आमी दिसपाक सेम दिसतले. ह्या कपड्यान सगळे सेम दिसता न्ही, पूण हेजो मेन हेतू जो आसा की सगळे सेम दिसचे. एक फावटी खूब जाणां आमी आसतना आमकां खबर ना आमची परिस्थिती बिकट आसताली की बरे दुसरे कपडे घालून दिले जाल्यार आमकां वचपाक लागून दिसताली कित्याक तेजे कपडे बरे आसा. म्हणून हो एक एज्युकेशन सिस्टमीक पॅटर्न आसा की सगळ्यांक युनिफॉर्म आसता. आतां कॉलेजींनी स्विच केल्या ताका लागून तुमकां सगळ्यांक ह्या नव्या युनिफॉर्माच्यो हांव शुभेच्छा दिता. आनी हायर सेकंडरीक आमी जेन्ना ही फेज 2 वर्सांची जी फेज आसता ही मातशी बरी याद उरता. म्हाका अजून याद आसा इतली आमी मस्ती करताले आनी तेन्ना म्हणजे स्कुलान इतली डिसिप्लीन आसता कितें जाल्यार बडी मारपाक शकता. हायर सेकंडरीक मस्ती करपाची आमकां मस्ती करपाक दिसता पूण आमी करूंक शकना कित्याक आमी मातशें व्हडले जाल्ले आसता. आनी पूण आमकां हायर सेकंडरीन आमकां तुमकां मारताले न्हू, हायर सेकंडरीन आमकां नॉर्मली मारता टिचरी बी म्हणजे फुडें करून कोणी बी मारताले. हायर सेकंडरीन आमचें बंद जालें म्हणून तेन्नाच्यान मातशी मस्ती सुरू जाता. सो ही फेज जी आसा हायर सेकंडरीची ती सामकी इम्पॉर्टंट. आमी हांवें 11वी हांवें कॉमर्स केलें चंद्रभागा हांगा कुडचड्यार. आज आमचे सगळे याद आसा. आज म्हाका ज्यो सगळ्यो टिचरीच्यो फॅकल्टी वळखता तातूंत कॉलेजीचे पडूं ना म्हणून हायर सेकंडरी सारकी वळखता. म्हाका सारकी शिस्त लागली म्हणजे हायर सेकंडरी म्हणजे तेन्ना आमी सादारण आतां सगळीं जाण 18-19 वर्सांची आसतलीं, 17-18 हांगा जर वायट कितें शिकलें की आज तुमी गाडी शिकला जाल्यार तुमी गाडी कितली परफेक्ट शिकयले ह्या एजीर गाडी शिकल्या की आयुश्यभर तुमी एका दिसाचो गाडी चलोवंक शकता. तुमी गाडी चलयता आसतना मोबायल धरपाक जायना पूण केल्या जाल्यार तुमी गाडी चलोवंक शकता. पूण तीच गाडी तुमी 25 वर्सांनी जर शिकले जाल्यार ती गाडी मागीर कशी थोडी पोटा कडेन बी पावयता स्टेरींग आनी फुडें बसता बशी करून अशी चलयतली म्हणजे चलयां